प्रितीच्या बाबणीनं तुमकां सगळ्यांक देव बरो दीस दिव म्हणटा. आयज सुंक्रार, आयचे शिवर्तमान जावन आसा मातुवाचो 11वो अविस्वोर वोड 25-30 पर्यंत. मॅथ्यू चॅप्टर 11 वर्सीस 25-30. आनी आतां आमी पयलें देवाचें उतर आयकुया. तेन्ना जेजू असो उद्गारलो, बापा स्वर्गान आनी पृथ्वीच्या दोनिया ह्यो वस्तू जाणारांक आनी शाण्यांक लिपोवन दवरलेल्यो आनी सुपुरल्या बाळकांक उक्त्यो केल्यो म्हूण हांव तुका दिनवासता. होय बापा, अशेंच करूंक तुका बरें दिसलें. सगळें म्हज्या बापान म्हज्या हातांत दिलां आनी पुताक कोणूच ओडको ना बगर एकलोच बाप, तशेंच बापाक कोणूच ओडको ना बगर एकलोच पूत, आनी जांकां पूत आपले खुशयेंत बाप दाखोवन दीत तीच मनशां. सगळीं तुमी कोश करतात आनी अज्याच्या बाराक हाल आसात ती म्हजेशी येयात आनी हांव तुमकां समाधान करतलो. म्हजे जू तुमचेर घेयात आनी म्हजे लागीं शिकात, कित्याक हांव दुलोब आनी लांबी काळजाचो आनी तुमच्या जिवाक समाधान मेळटले. तर म्हजे जू घेवंक सोंपे आनी होलू म्हजे ओजे. प्रितीच्या बाबणीनो, आयचें शिवर्तमान जें आमी आतांच वाचलां तातूंत आमी पळयतां जेजू आमकां खूब वस्तू सांगतात. पूण आयज आमी भाव भयणीनो ह्या 25 वडीर आमचो नियाळ करुया. जेजू कितें म्हणटा? जेजू म्हणटा, बापा म्हणटा, स्वर्गार आनी पृथ्वीच्या दोनिया ह्यो वस्तू जाणारांक आनी शाण्यांक लिपोवन दवरल्याय आनी सुपुल्ल्या बाळकांक उक्त्यो केल्याय म्हूण हांव तुका दिनवास्त. भाव भयणीनो, जेजू हे मागणें आपल्या बापाशी कोत्ता. आनी हे जेन्ना जेजू मागणें कोत्ता, जेजू मागणें सदांच सोतान आनी आत्म्यान कोत्ता. म्हणजे जीं मुत्रां जेजून म्हणल्यान तीं जावन आसा सोत. कित्याक जेजू केन्ना मागणें करीत जाल्यार तो सोतानूच मागणें कोत्तालो. तो कितें म्हणटा? तो आपल्या बापाक महिमा वाखाणणी दिता. म्हणटा, बापा स्वर्गान आनी पृथ्वीच्या दोनिया ह्यो वस्तू जाणारांक आनी शाण्यांक लिपून दवरल्यात. ह्यो वस्तू खंयच्यो बाबडिनो? ह्यो वस्तू जावन आसा देवाचें उतर, देवाची जाणवाय, देवाची उतराची शिकोण. बाबडिनो, आमी ह्या संवसारान आमकां कितें शिकोवंक जाय जालें, आमी भुरग्यांक किंडर गार्डनान घालता, नर्सरीन घालता, मागीर ती पयलीन वेतात, दुसरीन वेतात, मागीर मॅट्रीक कोत्तात, मागीर डिग्री कोत्तात, मागीर कॉलेजीन वेतात, मागीर आमी शिकतात, मागीर आमी खूब वस्तू शिकता, तेज्या उपरांत आमी सर्वीस कोत्ता. म्हणटच आमकां ह्या संवसारान कितें बरें जायंक जाय जाल्यार आमी कितें कोत्ता? आमी शिकता. आनी थोडो लोक शिकत आहा, कॉलेजीक वेता, मागीर PhD कोत्ता, दोतोर जाता, मागीर आपल्या घारा भायर आपल्या कार्डाचेर आपल्या गाडयेचेर कितें आपलें शिकलां तें सगळ्यांक दाखोवपाक ते सगळे टायटल घालतात. पूण भाव भयणीनो, आयज जेजू म्हणटा, बापा स्वर्गान पृथ्वीच्या दोनिया ह्यो वस्तू जाणारांक आनी शाण्यांक लिपोवन दवरल्याय आनी सुपुरल्या बाळकांक उक्त्यो केल्याय म्हणून हांव तुका दिनवासता. म्हणजे भाव भयणीनो, देवाच्या उतराची सजमणी, देवाची जाणवाय, जें देवाच्या राजान जें आमकां आमच्या आमी शिकोन ह्या संवसारान आमकां कळचें ना तें देवान लिपोवन दवरलां. पूण ताणें आपल्या भुरग्यांक लिपून दवरूंक ना, तें ह्या संवसाराक लिपून दवरलां. सो द थिंग्स ऑफ द किंगडम हॅव बीन हिडन बट दे आर नॉट हिडन फॉर द चिल्ड्रन ऑफ गॉड. म्हणटच भाव भयणीनो, जें देवान लिपून दवरलां शाण्यांक आनी जाणारांक, देवान तें उक्तें केलां आपल्या भुरग्यांक. म्हणटच आयज जेन्ना आमी म्हणटा हें भुरग्यांक उक्तें केलां, आमी म्हणिना की कोण ल्हान भुरगो 5 वर्सांचो 7 वर्सांचो ल्हान भुरग्यांक तांकां तें उक्तें केलां. उक्तें केलां देवाच्या भुरग्यांक. आनी देवाची भुरगीं आमी कशीं जाता? ज्या दिसा आमी जेजूक आमचो समीर देव आनी सर्वणार मानता, ताणें खुर्सार कितें केलें तें, ताणें आपल्या रोगत वारयलें. वय पासकोचो वेळ येता तेन्ना आनी निमाणो शुक्रार आनी त्या ती परब आमी पासकांची परब करता तेन्ना आमी
खुर्साचेर नियाळ करता. पूण भाव भयणी न्हू, खुर्साचो नियाळ फकत एका वेळार करना. आनी मागीर नातालां येयलीं आनी मागीर पोत्तून कोरेस्मां येयलीं आनी आमी तेन्ना तो नियाळ करता खुर्साचेर. खुर्साचो नियाळ आमी एक एकल्या तोडीर एक एकल्या दिसा करूंक जाय. कित्याक जेजून खुर्सार वचोन आपलें रगत वारयलें तुज्या आनी म्हज्या पासत आख्या संवसारा पासत. आनी भाव भयणी न्हू, जेन्ना जेजून आपलें रगत वारयलें ताणें आमचें शिराप घेतलें, आमची पिडा घेतली, आमचें कोश्टक भोगलें, आमची लॉस घेतली, आमचें नाकारपण घेतलें, आमची सगळीं पातकां घेतली, जें आमकां फाव जावंक जालें तो भोगलो आनी आमी ताजेर भावार्थ दवरलो. आतां आमचो आत्मो जेजू सारको जालो आनी देवान आपलो पवित्र आत्मो आमकां दिलो आनी पवित्र आत्मो देवाचो मोग आमचे भितर उदयता. शी मेर नासलो मोग आनी पवित्र आत्मो आमचो गुरुजी जाता आनी पवित्र आत्मो आमकां आतां देवाचें उतर सोंपें करता, देवाच्या उतराची जाणवाय दिता, देवाच्या उतरान कितें लिपून दवरलां तें आमकां कळीत करता. आनी आतां भाव भयणो सोर्गीच्या राज्यांतलें कशे भाशेन तें चलता, कशे भाशेन एक जैतिवन जिवीत जिवंक जाय, कशे भाशेन आमी देवाची खोशी करूंक जाय, हें सगळें आमकां पवित्र आत्मा सांगता. तर आयज भाव भयणी न्हू, जेन्ना आमी ह्या शिवटमानाचेर नियाळ करता, आमी फेस करता जेजूच्या काळजाचें, सेक्रेट हार्ट ऑफ जीजस. लोक फेस्तां करतलो, आयज आयज फुगोटी मारतलो, दुसऱ्यांक सगळ्यांक हॅपी फीस म्हणटलो. पूण आमकां आमी जेजूच्या काळजाची परब करता जाल्यार आयज जेजूचेर भावार्थ धरून आमचें काळीज जेजू सारकें जालां. कित्याक जेजून आपलो आत्मो आमकां दिला जेन्ना आमी ताजेर भावार्थ दवरलां. जेन्ना आमी जेजूक आमचो स्वामी देवान सरोंडार मानला, ताणें आपलो पवित्र आत्मो आमकां दिला आनी आतां आमची कूड पवित्र आत्म्याचें मंदीर जालां, आमचें काळीज जाता, जेजू सारकें जालां. आनी देखून भाव भयणीं गरज आमकां ह्या जेजू भाशेन आमचें जिवीत सारूंक. बिश्टी परब केली, हॅपी फीस केले, वर्साच्या वर्सा हॅपी फीस करून नाता बरें बरें फेस्त केलें, बरें जेवण केलें आनी सगळ्यांक हॅपी फीस म्हणल्यार जायना. आयज आमकां सजमणी मेळपाची गरज. कित्याक ह्या दिसा जेन्ना आमी जेजूच्या काळजाची परब करता, सेक्रेट हार्ट ऑफ जीजस, तर ही परब आमची परब जेन्ना आमी भावार्थी आमी जेजूक आमचो स्वामी देवान सरवणदार मारला, ताणें आपलो पवित्र आत्मो दिला, तर आयज जेजू जेजू भाशेन जेन्ना ह्या संवसारांत तो जियेलो तेच भाशेन आमी ह्या संवसारांत जियोया. आमी ताज्या उतरा प्रमाणे चलया, ह्या मोगान चलया, देवाच्या मोगान आनी पेल्याच्या मोगान. आनी एक दीस सासणाचें सूख भोगूंक आमी तयारी करुया. तर आयज भाव भयणीं तुमकां सगळ्यांक तुमच्या तुज्या फॅमिलीक एक बरें फेस्त हांव आवडेतां. आनी चड करून हांव सजमतां की आयज जेन्ना ही परब आमी करता, आमी जेजू सारकी आमचें जिवीत सारतल्या म्हणून आनी आयज तान ही सुरवात करतल्या म्हणून तुमकां तुमच्या फॅमिलीक एक बरो दीस आवडेता. आनी पोत्तून तुमचे कडेन उलोवपाक फाल्यां हाजीर जातलो. तुमकां सगळ्यांक आमच्या सुरंडरा जेजूची कृपा, आमच्या सुर्गीच्या बापाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमकां आनी तुमच्या फॅमिलीक हांव आवडेतां.